You are watching Goa TV 24. पेडण्याची परिस्थिती कितें आसा, पेडण्या आमच्या सरकारान आमकां पेडणेकारांक कितें दिला आणि पेडणेकाराच्या आमदारान पेडण्यासाठी कितें केला हेचे ज्वलंत उदाहरण हे. सगळ्यांनी आयकले आसतले आमच्या आमदार आदी 2-2.5 वर्सां जाली ताका. ह्या 2.5 वर्सान आमदारान खूब कितें सांगलें काय तो म्हणटा आपण सीएमा कडेन उलयता. एवरी टायम कसलो इश्यू आसूं कितें आसलो तर तो म्हणटा आपण सीएमा कडेन उलयता, सांज 5 पासून ना जाल्यार फाल्यां तुमकां रिजल्ट दिता. ही आतां 2.5 वर्सां आमी आयकत येयले. आतां कितले फावटी सीएमा कडेन वयता म्हाका खबर ना, आनी कितलीं कामां करून हाडली हे आमच्या आमदारान दाखोवन दिवचें. कारण हे अशें म्हाका कित्याक म्हणचें पडलें, त्याच्या कालच्या बायटीचेर तेणी सांगला कितें म्हणून, हे जेन्ना ऑल बांदतना ती बारीक आसली म्हणून आपण सीएमाक सांगलें पण आपलें आयकूंक ना, किंवा त्या कन्सर्न डिपार्टमेंटाच्या मनशांक. अरे हांव सांगता, सीएम आमच्या गोंयचो जे कोण कामगार आसात थंयसरले ते टॅक्निकल मनीस ते आपापल्या हितूर आसतले, पण ह्यो प्रॉब्लेम कोणाक आसलो, पेडणेकारांक. आमदाराचे कर्तव्य नासले कितें पेडणेकारांक लागीं करून बाबा ह्यो रस्तो हे आमी बांदकाम बंद करया म्हणून, हे सारकें करया ना जाल्यार अशें बारीक करून दिवया नाका म्हणून. हे इतले आमदाराक आमचें कळना. फूट सीएम, अरे सीएम ह्यो कोणूय वचूं शकता, सीएमाक बंधन येयना. कारण खंयचो माणूस गोंयचो सीएमा कडेन वचपाक अधिकार आसा, तो आख्ख्या गोंयचो सीएम आसा. तूं वचून पेडणेकारांसाठी कितें करून दाखयलां आनी सीएमा कडसून कितें कितें कामां करून हाडली हे तुवें आमच्या पेडणेकारांक सांगचें. कारण हे जर तूं बांदकाम तेन्ना बंद करूं शकूंक ना, तेचो जो ह्या प्रकार घडला जेणे करून कितलीशीच हानी जावं शकता आसली, कितलेशेच लॉस जाता आसले. फायनान्शियल लॉस हे आमचे कश्टाचे पयशे जे टॅक्साचे ते गेलेले आसात, हे तूं आडोवंक शकना. म्हाका दिसता आमच्या पेडण्याच्या आमदाराक स्वता विचार करचो आणि तेचे ठरवचें त्यांनी खरंच तो लायक आसा काय ह्या पेडण्याचो आमदार म्हणपाक. जर आसा तर त्यांनी कित्याक कामां करून दाखोवंक ना ती दाखोवची. नंबर 2, एवरी टायम आमचो आमदार सांगता कितें ना अशें करता तशें करता, आपण अशें करतलो तशें करतलो. अरे हे तूं बारीक सारीक जे दिसता आमकां गोश्टी जे करूं शकना. आख्खे सकयल पयशे जाल्यार शेतान उदक भरला सगळी कडेन. आतां हितूर हांव थंय जस्ट आतां एक 10 मिनटां पयलीं हांगासर आसलेलो निगळान, थंयसर उदक भरून शेतांनी उदक गेलां, घरांनी उदक गेलां. म्हाका एक सांगचें, ह्या आमदारान एक डिजास्टर कमिटी म्हणून आसता प्रत्येक तालुक्यान प्रत्येक हितूर. ह्या डिजास्टर कमिटी खातीर प्री मान्सूनसाठी त्यांनी कितें कितें कार्य केलें, कितें कितें मिटिंगे घेतले आनी कितें कितें करून हाडले हे त्या आमदारान आमकां सांगचें. जर त्यांनी ते कितें करूंक ना, तो अपयशी आसा, तो अनकेपेबल आसा हे सिद्ध जाता. डिजास्टर मॅनेजमेंटाचें काम कितें आसता आनी कितें करून त्यांनी आमच्या आज जर डिजास्टर मॅनेजर व्यवस्थीत असलेले जाल्यार हे इन्सिडंट्स घडचे नासलेले. जे आज जे आमचे बरीचशी हानी जाल्या महाखाजनांनी जाल्या आणि बऱ्याचशा ठिकाणी जालेले उदक भरला सगळीकडे, हे जावचे नासलेले. झाडां पडल्यात तेचेर कितें प्रिकॉशनल. सो हांव म्हणूंक सोदता हातूंतय खंय तरी खूब कमी पडला आमचो आमदार. आमदारान खरेंच ह्या जाग्याचेर रावणें योग्य आसा काय ना हेचेर परत परत विचार करचो. कारण तुज्या आमदारकीचेर आमचे भवितव्य जे पेडण्याचे आसा ते दिसान दीस सकयल वयता आनी आमकां पेडणेकारांक तूं नेस्तनाबूत करपाचो ठरयता अशें म्हाका दिसता. सगळ्या गोश्टीक कितें केलां, एअरपोर्टाचे जॉब म्हाका एक सांगात कितें मेळ्ळें. टॅक्सीकारांचो इश्यू आसलो, पण टॅक्सीकार सगळे एक जाले म्हणून खंय तरी ते सगळे रेट कमी जालो. जर हे आमदारान कमी करपाचो आसलो तर पयलींच सीएमाचे मिटिंगूनच जावंक जाय आसलें. म्हणजे थंय तूं अनकेपेबल आसा. जॉब्स खंयच ना, लोकांचे पेमेंट ते जमीनकारांचे मेळूंक ना. आयुष हॉस्पिटलान जी रिक्रुटमेंट आसा ताचेरय कंट्रोल ना. तशेंच बरेचशे गोश्टी आनी कितें आसा पेडण्यान जे खंयच तो सगळी कडेन अपयशी येयलेलो आसा हे हांव सांगूंक सोदतां. तशेंच हांव आतां आमदार आमच्या सांगूंक सोदता, येणारी जी सेशन आसा ते आतां आमचे जे सेक्रेटरीएटान जे आतां आमची ह्या घडपाची आसा ह्या दिसांनी
तेन्ना तूं कितें पेडण्याचेर आवाज काडटलो ताचेर तुजें सगळें कळटलें आमकां. जर तूं पेडण्या बद्दल जर उलोवं शकना, पेडणेकारांच्या टॅक्सीकारा बद्दल तूं उलोवं शकना, पेडण्यान जी रस्त्याची जी इतले त्रास जालेले आसात, जे एक्चुली रस्ते हे हायवे हे कितें एक्चुली ती मरणाचो काळ जालेलो आसा, हेचेर तूं उलयता काय कितें पळोवपा जाय. कारण जर तूं ह्या येता त्या जर तूं आमच्या एसेंब्लीन जर हे उलोवं शकचो ना जाल्यार तूं आमकां कळून चुकलें की खरेंच तूं लायक ना ह्या आमदारकीच्या हेचेर म्हणून.